चर्च स्क्वेअर ट्युरिस्ट स्पॉट हो. सरकारान पिंक फोर्स घातले ती आमी पळयल्ली, पूण सद्या आमी हे भुरगे पळयले हेंच्यांनी सगळ्यांनी पिंक युनिफॉर्म घातलेलो. प्रश्न पडलो हे कोण. बारीक पळयले तेन्ना कळ्ळें हो भुरगो हातीर तंबाखू घसडटालो. तेन्ना लक्षान येयलें हो तंबाखू घसडटा म्हटल्यार हे पिंक टाउट्स. आतां हांकां टाउट्सांक सुद्दां युनिफॉर्म येयलो होय एक व्हडलो अजापाची गजाल कशी जाली. कारण हे भुरगे ट्युरिस्ट जशे येता तांकां हे आडयता, एक कार्ड काडटा आनी बायलेक दिता, एक कार्ड काडटा दादल्याक दिता. दादलो स्क्रॅच करता ताका कांय लागना, पूण बायलेक ती लॉटरी कशी लागता. तांकां ते समजयता आनी सांगता की तुमकां प्रायज लागलेलो आहा, की तुमी ऑफिसान येवचें पडटलें म्हणून मागीर तांकां ऑफिसान व्हरपाक एक्सप्लेन करता. प्रश्न आसा गोंयान म्हणटा ट्युरिस्ट कमी आहा. हे जे लोक आसा हे ट्युरिस्टांक कमी करता. म्हणटले ट्युरिस्टांक कशें कमी करता. हे तांकां स्क्रॅच कार्डाच्या निमतान म्हणटा की तुमी पॅकेजी घेया आनी नेक्स्ट टायम तुमकां जेन्ना भोंवपाक येतले तेन्ना तुमकां डिस्कावंट मेळटलो अशें म्हणून दुसऱ्या कंट्रीच्यो पॅकेजी हे हांगा तांकां बूक करता. सो मागीर गोंयान हो रिपीट ट्युरिस्ट येतलो कसो. आमी हो विशय खूब खेपो सरकाराच्या फुडल्यान हाडलेलो आहा. खंय तरी हेजेर गंभीरतेन लक्ष दिवंक जाय. कारण ट्युरिस्ट जेन्ना गोंयांत येता भोंवपाक तो परत रिपीट येवपाक गव्हर्मेंटान प्रयत्न करूंक जाय. हांकां ज्या प्रमाणे अख्खें गोंयभर हे भुरगे अशे रावता आनी ट्युरिस्टांक स्क्रॅच कार्डाच्या निमतान पॅकेजी करता आनी ट्युरिस्टांक दुसऱ्या कंट्रीन किंवा दुसऱ्या हितून धाडपाक तांकां हे फोर्स करता. ते गोंयानूच रावन गोंयचो धंदो कमी करता. सरकारान खंय तरी गंभीरतेन हेजेर लक्ष दिवंक जाय. इतक्या बिजी सिटीन CID पुलीस यंत्रणा हे खंय आसा हांकां खबर नाका कितें, का माजार दूद पिता तशें दोळे बंद करून आसता. कारण आमी जेन्ना हो विशय घेता हो इंट्रस्ट गोंयकार आज सगळे गोंयान जे बिझनेस चलता ते म्हणटा ट्युरिस्टा खातीर चलता. पूण ट्युरिस्टूच गोंयान समज सारको फ्लो बरो येवंक जाय जाल्यार हे खंय तरी सरकारान विशय गंभीरतेन घेवंक जाय. न्हू म्हणून पिंक फोर्स आसलेले भाशेन हे पिंक टाउट्स हांकां टाउट्स म्हणचें पडटा की कारण हे सद्या आमचो गोंयचो ट्युरिजम काबार करपाक फुडें सरलेले आहा. सिरियस विशय आसा हो. कारण हेंची संख्या ज्या प्रमाणे प्रत्येक स्पॉटाचेर आहा, हे प्रत्येक स्पॉटाचेर ट्युरिस्टाक स्क्रॅच करता. हांकां हेंचें टार्गेट मेळटा. हे कमिशना खातीर हे गोंय विकून सोडटा आनी हे गोंयकार करिना, हे भायले करता. आनी हांकां आमचो गव्हर्मेंट सपोर्ट करता. भाशणांनी सांगता की हेंचो धंदो वाडोवपाक आमकां हांकां मदत करूंक जाय. पूण ही मदत अशी मदत जितून आमचो ट्युरिजम काबार जाता. कारण हे स्क्रॅच करून ट्युरिस्ट हांगा रिपीट येवचो ना, हे भायर वयतले. केन्ना बाबा हांकां अक्कल येतली की हे अशें जे चलता हे बंद करूंक जाय आनी आमचो गोंयचो ट्युरिजम वाडपाक बरें कितें अशें दवरूंक जाय. न्हू म्हणून हे तंबाखू खाणारे पिंक टाउट्स हांगाच खाता आनी थंयच फुटपाथाचेर थुकता. जेणे करून डिजायनी येता स्मार्ट सिटी म्हणटा.